This is a public announcement. आम्ही सांगूंक लायतात आम्ही 8 दीस लॉकडाऊन घेवपाक आम्ही सगळ्या लागीं मागतात 8 दीस भितर आम्ही लॉकडाऊन घेयले जाल्यार आम्ही ही झूज दिवपाक शकतले. 8 दीस शॉपां फ्रॉम 9 to 1 उठची आसतली. आफ्टर 1 सगळीं बारां रेस्टॉरंट सगळीं बंद आसतली. जे घरांनी दुयेंस जालां जे घरांनी त्रास जाल्यात तांकांच खबर आहा कितले कोच तेणी काडलेले आसात. दोतोर पॉझिटिव्ह जावपाक लागल्या हॉस्पिटलांत बेड ना ताका लागून आमचे मागणे सगळ्या लागीं घरा रावचे भायर सोडचे न्ही. आपले फॅमिलीक प्रोटेक्ट करचो आपलो कायदो म्हूण समजून लॉकडाऊन 8 दिसांचो स्वता आपणें घेवचो. आनी आमी सांगिल्ला आनी कोण सांगिल्लें म्हण न्ही. जरी तर 8 दीस लॉकडाऊन आमी घेतलो जाल्यार आमी झूज जिखोवंक शकतले नाजाल्यार आमी झूज पेडे जावपाक शकतले. पूण आमी सभेबाजार पब्लीक अनाउन्समेंट आमी करतात. सगळ्या लागीं आमी हात जोडून मागतात प्लीज डू नॉट गो आउट ऑफ द हाउस. घरांतल्यान भायर सरचे न्ही. असे लोक आसा पण जर सगळीच जर दुकानां कोणाक विचारले कित्याक आयला रे कोविड-19 महामारी दुसऱ्या फेरीत संबंध राज्यांत दिवतले शहर किंवा देशात जो कितें दुबावळ घातलेलो आसा आनी जेची शिक्षा जी आसा ती आयज ह्या देशाच्या प्रत्येक राज्याच्या प्रत्येक नागरिकांक भोगपाक लागलेली आसा. हेचेर खंय तरी उपाय येवचो. खंय तरी ही महामारी कमी जावची पॉझिटिव्हिटी पर्सेंटेज कमी जावची मृत्यूचें प्रमाण कमी जावचें ह्या खातीर संबंध ह्या राज्यांत प्रयत्न चालू आसा. सरकारान काहीसो अत्यंत पार्शियल लॉकडाऊन केलेलो आसा पण लोकांची खूब मागणी आसा की 100% लॉकडाऊन प्रत्येक शहरात प्रत्येक गांवांत जावचो म्हणून. आनी दिचोली तालुक्यांत ज्या पळय पर्सेंटेज मेळटा पॉझिटिव्हाची ती आयज जवळ जवळ 1000 वयर हांगा पॉझिटिव्ह केसीस काल पर्यंत ह्या बिचोलच्या PSCन आसा. आनी हळूहळू संक्रमण हे वाडत चाललेले आसा. मृत्यूचे दर पण वाडलेले आसा. आनी जी मागणी लोकांची आसा की 100% लॉकडाऊन जावचें म्हणून ह्या खातीर नगरपालिका आमदार म्हणून हांव डिचोलची मार्केट संघटना जी आसा तेंची आमी संयुक्त बैठक घेतली. ज्या बैठकीक डेप्युटी कलेक्टर दीपक वायगणकार डिचोलचे PI जे आसा महेश गडेकार हे पण ह्या मिटिंगाक आसले. आनी वापराच्या सगळ्यांच्या चर्चेनंतर आनी मुसळी चर्चेनंतर आमी ह्या स्टेजीक पावले आसा की ह्या दिवचले शहरांत फाल्यांच्यान बुधवारच्यान 100% लॉकडाऊन करपाचो निर्णय ह्या बैठकीन घेतलेलो आसा. आनी ह्या खातीर जनजागृती करपाक आयज सांजचे आमदार म्हणा नगरसेवक नगराध्यक्ष जे आसात ते सगळे चारांक संबंध फेरी काडटले. लोकांक आव्हान करपाक विनंती करपाक की ह्या म्हणजे बुधवार ते आयतार पर्यंत 100% लॉकडाऊन तेच्यानी उत्स्फूर्तपणे आनी स्वयंपूर्ण करचो ही विनंती आयज आमी सांजे करपाक वतले. तो पुढचो जो निर्णय आसा फुडलो आठवडो जो आसा तो पार्शियली करचो काय कितें करचो हो निर्णय परत आमी येता त्या आयतार सांजची बैठक करून ह्याच नगरपालिकेन आमी फुडलो निर्णय घेतले. जो निर्णय आमी 100% हेचो घेतलो आसा लोकांची इच्छा आसा की जावचें म्हणून त्या निर्णयाक दिवचलच्या शहराच्या प्रत्येक दुकानार व्यापारान आमकां सहकार्य करचें अशी आमची विनंती आसा. साकेन कोविड केसीस वाडलेल्या कारणान आमी साके म्युनिसिपालिटीन अशें डिसिजन थरयलां की फाल्यां सकाळी 6 ते दनपारचे 12 पर्यंत फक्त कॉमर्शियल म्हणजे गरजू आसा पळय ती दुकानां चालू दवरतले. एग्जाम्पल दुसारी शॉप, दूध, बिस्कीट, बेकरी आनी बारीक कितें युटेन्सिल्स आसा तसले. आनी मेडिकल हे फूल टायम चालू उरतले. डॉक्टर्स, फार्मासी हे लागून लोकांनी आपलो जीव धोक्यान घालचो न्हू. जाय जाल्यार घरा वरसून भायर सरचे. आमी हो टायमींग फक्त 5 ते 12 तारीख पर्यंत दवरला सकाळी 6 ते दनपारचे 12 पर्यंत. तेच्या उपरांत 12 तारखे उपरांत सुद्दां लोकांनी चड भायर सरचे न्हू. आपलें कितें काम आसल्यारूच भायर सरचें. आपली जिवाची काळजी घेवची. हो सद्या सिट्युएशन तशें चल्ल्या कारणान आमकां हे स्टेप घेवचे पडले. बाजारकारान आमकां लेटर धाडली तेजे वयल्यान आमी हें केलां बाजार बंद करपाक. कित्याक लोकांक सगळ्यांक कोविड चड वाडलां तेका लागून आमी इनिशिएटीव घेतला 7 ते 11 देखून बंद करपाचें. आनी एसेन्शियल कमोडिटीज आहाय ते 7 ते 11 फार्मासीज आनी हे ते ओपन आसतल्यो. आनी हे लोकांक ग्रिवन्साक लागून आमी हे सगळें हें केलां. आमच्या कुंकळेच्या सगळ्या एसोसिएशन ट्रेडर्स एसोसिएशनाच्या वांगड्यांनी अशें ठरयलां की हो कुंकळेचो बाजार फक्त सकाळ फुडें 7 ते 11 चालू उरपाचो. तोय बी एसेन्शियल
फक्त जे पोटां घालपाचे जेवणाचेच आसा तें सामान मेळपाचें तेच प्रमाणे कुंकळची आमचे सगळे मार्केटांतली जी म्युनिसिपल मार्केटांतली दुकानां ती बी सगळी 7 ते 11 उरपाची फक्त एसेन्शियल बाकी सगळी दुकानां बंद उरपाची अशें म्हणून आमी अपील केल्लें लेटर केल्लें आमच्या चेअरपर्सनाक पूण त्या प्रमाणे आज चेअरपर्सन नाशिल्लो पूण आमकां व्हायस चेअरपर्सनान आनीक सीओन रोखडो आमचो जो मुद्दो आशिल्लो ताका रोखडो हयकार दिलो ते आमी सगळी जी हे घाल्ली मार्केट बंद दवरपाक वेंडर्स बी सगळे त्या प्रमाणे ताणें मान्य केलें आनी ताणें ऑलरेडी पब्लीक नोटीस काडली बी पूण कशें आशिल्लें आमी लेटर केल्लें पूण म्युनिसिपालिटीके काही चेअरपर्सन बी मातशी पॉझिटिव्ह जाल्ले कारणान एखादी ते मुखार पडूंक शकले आसतले पूण आज आमकां रोखडोच रिस्पॉन्ड केलें त्या बद्दल आमकांय बरें दिसलें की एसोसिएशना तर्फे आमी तेंका फुडाकार घेतिल्लो ताका ताणें न्याय दिलो. I have seen some note, there are ward number 21, ward 22, ward 23, ward 24 councillor have asked for lockdown. But lockdown not a solution. Solution is we have to stay at home. So in Vasco we have a lot of working crowd. आमचो लोक who work daily wage. They got join me upon. So I'm for lockdown, but what happened? We have to think of the people also. They got join kone jalo. So lockdown murpa easy. We have to stay at home ourselves. That very alarming. That from the time the virus started, about 136 deaths है Vasco. I आज meeting किधर आपले deputy collector आपले health officer आपले विचार पर बाबू कितना लोग मरता है. The market doubt has become coal pollution. Vasco people they've got a lot of lung congestion to coal pollution. I'm having a doubt on that part. So I wanted to find out exactly. So I requested doctor because there was a study in the last assembly. I put LQ last 2 assemblies, and there was a study to be done on pollution level. Whether the study is done or not, I don't know. एक 2-3 पॉइंट्स आशिल्ले ऑफ द हेल्थ ऑफिसर तांकां स्टाफ आनी शॉर्टेज आसा सो दे विल बी ऑफकोर्स कॉन्टेक्टींग द DHS फॉर द डिप्लॉयमेंट. सेकंड पॉइंट आशिल्लो की तांकां ड्रायव्हराची एक हें आसा सो आय सेड एट माय लेवल वी वील ट्राय टू रिक्विजिशन सम ड्रायव्हर एंड गीव सो तांचे थोड्यो डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो ते एड्रेस करपाक वी आर ट्रायंग. Any major decisions have been taken up, sir? Any major decisions have been taken up? मेजर डिसिजन अशें कांय ना तेंचे ज्यो डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो त्यो सॉल्व करपाक चिखलीम हॉस्पिटलांत कोवीड जाल्ल्या प्रमाणे तुमकां खबरच आसा सो आमचे जे रिक्वायरमेंट्स आसा ते आज डिस्कस केल्ले आसा. एक फ्रेश प्रपोजल घालपाचें थारायलां आनी MLA सरान आपोवन हेल्प करता सांगला हे आमकां जी आमच्यो गरजो आसा फिजिशियन जावन जास्त ऑक्सिजन सिलिंडरांची गरज आसा सो ही वील फॅसिलिटेट द प्रोक्युरमेंट. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर साहेबांनी आमकां आपली सगळी मदत मेळटली अशें आश्वासन दिता. We have today issued a letter to the Chief Minister, Government of Goa, showing our displeasure regards the total failure on the part of state administration to control the COVID menace. Many of my colleague advocates have lost their life battling with COVID. Yet our borders are open and the state administration is not inclined for a total lockdown in the state of Goa. Yes, we as advocates do understand that economic activities are necessary, but not at the cost of the lives of people. Every day we are witnessing the deaths of our fellow colleagues and lot of people. We as advocates have social responsibilities also, and therefore to awake the government, to awake the state administration from its deep sleep, we have today requested the state government for a total complete lockdown in the state of Goa, which I believe is the need of the hour to break the chain. Unlike other states who have sealed their borders and they have made RT-PCR test compulsory, our Goa administration have till today not acted upon to save the lives of the people, at least by sealing the borders. We hope that
your good selves will consider our request and issue a total lockdown in the state of Goa. आयज प्रत्येक विलेज प्रयत्न करता की आपलो गांव सांबाळपाक लागून प्रत्येक पंचायत आपलो गांव सांबाळपाक लागून प्रयत्न करता की आपले वाटेन ते मागीर आपण शॉपां बंद करूं जावं आनी कितें करूं पूण तेका ते तितलो प्रतिसाद मेळना. कित्याक तर शॉपां जी बंद केली जाल्यार लोक आमच्या गांवचे लोक जे आहा ते गांवांतले दुसऱ्या एरियान वचूंक शकता. कित्याक आख्ख्या गोंयान हे लॉकडावन जाल्ले ना. गव्हर्मेंटान हे लोक आपले विलेज आपले त्रास काडटा तांकां प्रतिसाद सपोर्ट करपाक लागून तेंच्यांनी प्रत्येक विलेजीक सांगपाचें बाबा तुमचे एरियेन आमी पुलिसांक तुमकां प्रोटेक्शन दिता, तुमी एरिया आहा पळय ती बाउंड्रीज आहा त्यो सद्य सील करपान घेयात आनी तुमचे जे एरियेन दिसता पोल्युटेड आहा ती एरिया तेंच्यांनी बंद करपाक तांकां साथ दिवचो. जी शॉपां जे मार्केटान शॉपां आसा जे बाकीचे धंद्याकार आसा तांकां आमी सकाळी 6 ते 12 पासून ओपन करचे अशें रिक्वेस्ट केले. ते रिक्वेस्ट केल्या प्रमाणे सगळ्यांनी आमकां जे शॉपकारांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आनी सांगल्या त्या प्रमाणे तेंच्यांनी शॉपां 12 सारकी बंद करपाची केल्या. हितून आमकां दिसून येता आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या शॉपकाराचो खूब सपोर्ट आसा आनी ज्यो केसीस वाडटा सालिगांवांत त्यो केसीस जाता तितल्यो कमी जावच्यो अशें जर प्रत्येक गांवांनी जर सगळ्यांनी जर केले जाल्यार अश्योच केसी कमी जावन आमकां ह्या कोविड-19चो भरपूर फायदो जातलो. आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी आपल्या घरात रावचे. जर कितें काम आसा तरूच भायर सरचें, बेश्टें नाका जाल्यार कामाक भायर सरचें न्हू. आमी कालच्या दिसाक डिसायड केलेले आहा की आमी सकाळची शॉपां सकाळचे 6 ते 12 मेरेनूच उक्ती दवरलेल्या आनी आमी पर्सनली रिक्वेस्ट केला शॉपकिपर्सांक की तुमचो आमकां हेल्प जाय हातून की कितें आहा पळय ते 12 मेरेन उक्ते दवरात, ताजे उपरांत बंद दवरात. लोकां बसून तुमी होम डिलिव्हरी दिवपाक आमचे कांय प्रॉब्लेम ना पूण शॉपां मातशी बंद दवरात. आमचे फकत फार्मसीज आनी बँक्स ओपन आसलेल्यो पूण बाकीचे आमचे बंद आसलेले. ह्यो केसी पळय वाडटात त्यो मातशी लेस जावपाक लागून आमी जाता ते भाशेन इनिशिएटीव घेता आनी लोकांचो आमकां ह्या हातून हेल्प जाय. लागून बंद आसतली पूण ओन्ली एक आमचो एक क्लार्क वो एक पिवन आसतलो फॉर हायर ऑथॉरिटीज कितें आमकां इन्फॉर्मेशन आसता ताका लागून. आनी आमी जे पळय आमचे मेंबरांचे सोशल वर्क आसा न्हू तें चालू आसतलें कित्याक लोकांची आमकां हे टायमार खूब गरज आसा. आनी आमी आतां 2 वीक जाले आमी कंटिन्यू रातची 12 जावं 1 जावं आमकां कोणें तर फोन करीत जाल्यार आमी एनी टायम एवेलेबल आसताय. सो हांवें मेंबरांक इन्स्ट्रक्शन दिलां मातशें कोणाकूच तर कितें गरज आहा हेल्प कराय म्हूण. आमी खूंय फाटीं रावपा नाय, हेजे फुडें आमी फाटीं रावनाय आनी आमचो सोशल वर्क सद्दां लोकां लागून चालू आसता. स्पेशल मिटींग आयज आपयलेली मेंबराची की हे जे पॅन्डेमीक जे आयज वाडत चल्लें आहा ताका लागून हेजेर कितें करपाचें. कित्याक जायते पंचायतीन आपले डिसिजन घेतले आहा पार्टली लॉकडावन करपाक आनी हें करपाक म्हणजे जेणे करून ही चेन ब्रेक जावपा लागून. आयज लोकांली मागणी आहा सगळ्या वयता लोकूय म्हणटा की लॉकडावन जावपा जाय. लोक आपूण जावन सांगता कितें लॉकडावन जावपा जाय आनी अशे वेळार जेन्ना थोडे पंचायती मुखार सरले हांवें म्हणलें आमचे व्यू घेवया आनी आयज आमची मिटींग जाल्या तेन्ना आमी मिटिंगेन डिसिजन घेतलां की हांगसर सांकवाळ ज्युरिडिक्शनां जितले शॉप्स आसा एस्टॅब्लिशमेंट आहा तेणी सकाळी 7 ते 10 पर्यंत चालू दवरची, त्याच्या उपरांत बंद दवरपाची. आनी जे पंचायत स्टाफ आहा पंचायतचे आमचे फंक्शनिंग आहा ते सकाळी 10 ते 12 पर्यंत चालू उरतले विथ 50% स्टाफ. आनी हें दवरपाक कारण कितें मॅक्झिमम केसीस ज्यो आहा सद्या सांकवाळ्या वाडल्यो आसा. चडांत चड केसीस आयज एक घरां 5-6 जाण सुद्दां लोक आयज क्वॉरंटायन जाल्ले आहा. ही परिस्थिती भयावह आहा आनी ताका लागून आमी हें डिसिजन घेतलें आहा. आनी आतां आमी हें जे डिसिजन घेतलें आहा तें आमी पुलीस डिपार्टमेंटाक धाडटले तेजेर एनफोर्स करपाक हेजें एक्शन घेवपाक. जर हे मुखार हे जर अशेंच चालू आमकां भिरांत आहा की हे वाडत वचून आयज आमच्या गांवांत कितें जातलें तें सांगूंक जायना. पूण सरपंच हाजे पयलीं जेन्ना लॉकडावन आसलें तेन्ना डायरेक्टर पंचायतीन एक ऑर्डर काडिल्ली की पंचायत डज नॉट हॅव द रायट टू गो ऑन इट्स ओन. सो ताजेर इकॉनॉमीक एक्टिविटीक फरक पडटा. ताजेर तुमी कितें म्हणपाक सोदता. आयज आमकां सांगूंक इतलें दिसता की
डायरेक्टरा थंय बसून गांवांत कितें जालें तें कळना. डायरेक्टर पणजे आहा गांवांत जें सिच्युएशन आहा सद्या तें गांवांत कितें चल्लां तें तांकां खबर ना न्हू. आयज जे गांवांत कितें आहा जे 11 मेंबर आमी आहा 11 मेंबर बसून जेन्ना पळय डिसिजन घेतात की गांवां बऱ्या खातीर घेता न्हू. आमकां अशें ना की डायरेक्टर जी सर्कुलर जावं ऑर्डर आहा तेजे एगेन्स्ट वचपाक आमकां कित्याक इच्छा ना. पूण लोकांची मागणी आहा लोक जे विचार करतात त्या लोकांच्या मागणे वयल्यान आयज आमी 5 मेंबर सगळे बसल्या आनी हे डिसिजन घेतल्या लोकां खातीर. लोक स्वताहून सांगता आयज बाबा बंद करा. सो तेन्ना आयज हे जे डिसिजन घेतले आहा ते आमचे वतीन आमी इम्प्लिमेंट करता. तेजेर मुखार जे एक्शन कितें आहा जाल्यार मागीर ते आमी ताका फेस करता. लॉकडावन आयज आमी फाल्यां साकून फायच्या दिसा फाल्यां 5 तारीख 5 ते 11 तारीख पर्यंत 7 दिसा लॉकडावन दवरला 7 days. गरज पडल्यार आमी मुखार वाडोवंकय शकता. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर बारीक विचार करप. ल्हान स्टेट गोंयची आयज जर 50 लोक जर मरता दिसा जाल्यार हें सिच्युएशन मुखार बरें ना. कित्याक लोक भिल्ले आहा. लोक भिल्ले जायते कडेन आतां स्वताहून लॉकडावन करता. सो हेजेर सरकारान हेजेर विचार करचो. आनी म्हाका दिसता ही चेन जर ब्रेक जातलो जाल्यार गव्हर्मेंटान एक 15 दिसा लॉकडावन करपाचें अशें आमकांय दिसता. आमी आतां मेंबर तेच उलयता. आयज आमचें डिस्कशन जालां सरपंचान आनी पंचांनी म्हाका मेवल्या नंतर ताणें अशें थारायलां की ते म्हणूंक लागले आमी दुसरे पंचायती करता आनी लोक येवन सरपंचाक मेवले. सरपंच आमचो नामदेव उल्हास नायक तेन्ना तेणी अशें थारायलें की सकाळची 6 ती दनपारची 11 देखून बिसायड SOP ऑफ द गव्हर्मेंट जी दुसरी वस्तू बंदी आहा तेज्या भायर आमचो बाजार आमचे शॉपां आमी वॉलंटरीली लोकांक सांगून हें बंद करचें थारायलां. आनी मागता लोकां थंय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आपणांनी आपल्या जिवाचो कुलताद घेवंक जाय. कोणेच रावचें न्हू की सरकार करतलो आनी सरकाराचेर SOP येतल्यो आनी आमी तेच पालन करतले. जरी तर जण एकल्याक आपलो जीव सांबाळूंक जायत जाल्यार जण एकल्याची काळजी घेवची लागतली. आमी तुमचे सेवेक आसात पूण जेन्ना थोडे फावटी आमचे हात मोटवे जाता थोड्यो वस्तू शॉर्टेज आसता त्यो रेगुलर घालपाक आत्तां देखून एका 2 वरां पयलीं CM मेडिकलान गेल्लो तो विश्वजीत बाब धांवता हिंगा थिंगा. पूण अशें म्हणचें न्हू की सरकार कितें करता मरता आमीच. त्या खातीर हांव कोणें मागता जण एकल्याचो जीव जण एकल्यान सांबाळपाक आपणाची शीस्त सांबाळपाची जाय तेन्नाच बाजारान वयची वस्तू हाडच्यो. तुजे परी कोण जाणटी घरान आहा हांवें सांगलां फोन येता आमकां की तुमकां कसली गरज आसा जाल्यार म्हाका फोन करा हांव येता म्हणून पर्सनली. इतल्यो सुविधा आमी तुमकां तुमचे नदरेक हाडल्या तरी पूण मागता बाजारांनी वचोन थिंगा झक मारून बसचें न्हू. आतांच पयल्या 4 भुरगे थिंगा बेश्टे विदावट मास्क आहा. आमी सगळो पुलिशेक फोन करूंक शकना. ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक थंय मागता आपले जण एकल्यान डिस्टन्स दवरचें मास्क घालचें जाय तेन्नाच तुमी भायर सरचें. कामाक गेले बायलान हेडोंक भोंवचें न्हू. कामाक गेले घरा यो तुमचे फॅमिली बरोबर राव इतलेंच तुमकां मागता. लॉकडावन कशें आसतलें तर सकाळची आमचें लॉकडावन म्हणल्यार इट इज लायक ए स्ट्रिक्ट हे विजील ऑन द पीपल. ते आमी सरपंचान PIकूय बरयलां हांवूय PIक सांगतलो कितें की जेन्ना आमी ही बंदी घातल्या सकाळची 6 ती दनपारची 11 देखून लोकांनी शॉपिंग करची. तेच्या नंतर तुमी ही शॉपां सगळीं बंद दवरची. दुसरे दिसा परत 6 करचें. हे परवाच्यान म्हणजे 4 तारीख सावन ते 9 तारीख देखून हें आसतलें. लोकां थंय मागता प्लीज कॉपरेट वीथ दी पंचायत ऑथॉरिटी आनी आमकडे तुमी कॉपरेट करा. कित्याक जीव एकूच फावटी मनशाचो वता. आयज मेडिकलान खुबश्या भाव भयणांक त्रास जाता. इतले लोड येयला GMCचेर थिंगा पांव घालपाक लुगार ना. तेन्ना आयज दोतोरांक फोन मारल्यार देखून दोतोर PPE सूट घालनासता थंय कडेन फोन देखून घेवपाक जाय. देखून मागता परत तुमी काळजी घेवची.